मये मतदारसंघात वचत थंय कोयर दिश्टी पडटा। सगळीकडेन बुरशेपणां पातळ्यात। खास करून कारापूर मयेचो कावळेरान सारकिल्ल्या वाठार बुरशे जाल्यात। सरकार कोयराचेर नियंत्रण हाडपा खातीर साबार मोहिमो आंखतात, पूण बेजबाबदार लोक आपणाक जाय तेच करतात। कोयर काडलो ना जाल्यार लोकप्रतिनिधीक जबाबदार धरात, पूण कोयर वाटेर उडोव नाकात, आमदार प्रेमेन शेटीन सांगले। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। गार्बेजी जी समस्या आसा ती दिसान दीस वाडत आसा। सगळ्याच पंचायतींनी सगळ्या मतदारसंघांनी रोड सायडीक गार्बेज आमकां दिश्टी पडटा। तशेंच मये मतदारसंघ घेतलो जाल्यार थंयसर कारापूर तशेंच कावळेरान म्हणून आसा थंयसरूय गार्बेज आमकां दिसता। तशेंच चोडणा वता त्या वाटेक हांवें फाटीं दाखयल्ली। आयज आमी हेचेर आमदाराक प्रश्न केलो तेन्ना ताणें म्हटलें की लोकांनी आपली जी जबाबदारी आसा ती सांबाळपाक जाय आनी आमचे सगळे पंचायत तशेंच म्युनिसिपालिटी काम करतात गार्बेज उखलपाचें, पूण लोक फावा तशे सपोर्ट आमकां करिनात। कित्याक तर काडलेल्या उपरांत दुसरे तिसरे दिसा गार्बेज परत थंयसर जाता आनी हेका जबाबदार सगळे लोक आसा। तेंच्यांनी आतां इतकी वर्सां 10 वर्सां जालीं स्वच्छ भारत नितळ गोंय ही समस्या ही कॉन्सेप्ट घेवन गार्बेज कमी करपाचो प्रयत्न जाला, पूण लोकांक फावो तशे ताचे अवेरनस जाला अशें आमकां दिसना। अवेरनस जाला आसतलें पूण लोक कापून जावन कचरो उडयतात, ताचेर ते बी कमी जावपाक जाय। पूण जे खुबशे जाग्यार कचरो दिसता आमी दाखयत आसा की लोकांनी अशें गार्बेज रोड सायडीक उडोवपाक जायना, तातूंत पर्यावरणाकूय धोको जाता। आतां कावळेरान म्हणटा ती जंगल एरिया, थंयसरूय लोकांनी कचरो उडयल्लो आसा खूब तरेचो, तो बी कमी जावपाक जाय। तातूंत जे पर्यावरण आसा तें स्वाबीत रावतलें आनी जे जनावरां जी हितूर येतात जंगलान आसा तांकांय बी एक फ्रेश अशें वातावरण मेळटलें। आनी ही जी प्लास्टीकची चडशी गार्बेज जाता ती खावन कुत्रे बी थंयसर खुबशे जाल्ले आसा आनी तांच्या लागून एक्सिडेंटूय मोठ्या प्रमाणान वाडलेले आसा। हाचेर लक्ष दिवपाक जाय। आमदारान म्हटल्या प्रमाणे लोकांनी आपली जबाबदारी सांबाळून जे रोड सायड आसा थंयसर गार्बेज उडोवपाक जायना। त्या खातीर खंयचे लोक उडयतात आनी भायले ज्यो पंचायत आमकां चड कचऱ्याचो जो विशय आसा ही म्हणजे आमची कारापूर सगळी पंचायत, आनी ह्या पंचायतींतल्या कचऱ्याचो विल्हेवाट कसो लावप हे आमी फाटल्या दिसांनी एक प्रकल्प इनॉग्रेट केल्लो आसा। त्या द्वारे आमी वेट आनी ड्राय हे दोनूय टायपचो कचरो लागीं करपाचे मोहीम चालू केल्ली आसा आनी तो कचरो आमी योग्य त्या पद्दतीन वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांटाक व्हरून दिता आनी अशा तरेन हे कलेक्शन जर चालू उरलें जाल्यार कचऱ्याचो जो विशय आसा जो मेनली कारापूर पंचायतीन चड आसलो हो आतां सुट्टलो अशें हांव सांगूंक शकता। आतां लोकांक जबाबदारी आसा पळय, आतां तुमी जशें म्हटलें पळय लोक वयता आसतना कचरो काडटा आनी पोती काडटा आनी सायडीक उडयता। आमी कचरो लागीं करपाची कितले दीस म्हणून मोहीम करपाची आमची जबाबदारी आमी जरी वळखली प्रत्येकान की कचरो सोशल जाग्याचेर उडोवचो न्हू, हे जर लोकांनी जर विचार केले, आयज आमी गव्हर्मेंट इतलो प्रयत्न करता खर्च करता तेन्ना लोकांनी असो कचरो वाटेक कित्याक उडोवंक जावो? तो कचरो घरा कडेन दवरा। वेट ड्राय कचरो हे लागीं करपाक येता न्हू, हे जर कचरो लागीं करूंक येना जाल्यार आमकां सांगा तुमी, लोकप्रतिनिधींक ब्लेम करा तुमी, पूण असो वाटेर उडोवं नाका कचरो। ही दुर्दशा करून उडयता हे लोक, ही लोकांची जबाबदारी आहा, ही लोकांनी वळखोंक जाय। आनी जो कचरो लागीं करपाक येता न्हू तेंची तुमी अंत पळोवं नाकात। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकार।